देशात हायेस्ट जवळजवळ 80 केसी स्वतः माझ्या वार्डान पास जावन जवळजवळ 80 लाख ह्या वार्डान येयल्ले आसा. पूर्णपणे लोकांनी काम केल्लें आसा आनी हे लोक खंयचोच विसरचे ना. म्हाका दिसता ही सगळी महिला बसल्या तांकां एखान एक अटल आसरा योजना जी स्कीम हांगा फावो जाल्ली आसा. तशेंच सर ह्या अख्ख्या नाशकालान जवळजवळ 290 घरांच्यो केसीस आसा, ज्यो केसीस आयज तुमच्या आशिर्वादान तुम्ही जो आयज जर स्कीम हाडूंक ना जाल्यार हायकोर्टाचे ज्या निवाड्याचेर खंय ना जाल्यार खंय स्वता म्हाजे कडेन येवन बसून आमची ही जी महिला आसा आनी जेंचे घरचे हे येवन स्वता रडटाले आनी म्हाका चुरचुर दिसताले. म्हणून तुमच्या हांव दारा पर्यंत सर कितलेच फावटी बोलान तुमी म्हाका केन्नाच कसलीच गजाल ना म्हटलें ना. तुमी सांगलें की खंयच्याय परिस्थितीन भिवू नाकात, ही स्कीम हाडटलो आनी ही स्कीम तुमी हाडल्या बद्दल हांव मोठ्यान परत एकदा ताळयो मारून तुमचें सर स्वागत करता आनी सांगता की आमी तुमच्या वांगडा आनी तुमच्या पार्टी वांगडा सदीत आसतले आनी येता ते 20 तारखेर मतदानूय सागराक करतले आनी 22 तारखेर सागराची जीत जातली आनी भारतीय पार्टीची जीत जातली ही आमी पूर्ण उतार सर तुमकां दिता. देव बरें करूं.